म्हाका चड खुशी की डेव्हलपमेंटल काम जे आसा जे विकासाचें काम लोकांक एक सोंपेपण मेळपाक लोकांचे अडचणी आहा त्यो पयस करपाक हिंगा वोल्टेजीची अडचण आशिल्ली आनी हो ट्रान्सफॉर्मर दोनी सायडी लागता. इट कवर्स एरियाज फ्रॉम दाबोलीम एज वेल एज वास्को म्हणून आमचो वास्कोचो आमदारूय म्हाजे बरोबर आसा बाब राजीव सारको आनी म्हाका दिसता हे दिसांनीच हांवें हो तिसरो कितें ट्रान्सफॉर्मर दीस डेज ऑफ दीस मोमेंट इलेक्शन इज ओवर नाव एनदर 2 आर रिमेनिंग. आमी हूंय पळय वोल्टेज लो आहा ताबडतोब न्यू स्ट्रिंगींग करून एसोसिएटेड वर्क्स एलोंग वीथ ट्रान्सफॉर्मर करता. हांव देव बरें करूं म्हणटा बाब विशाल आमचे ही आहा तेका तेजे सगळे इलेक्ट्रिसिटीचे जे दुसरे इंजिनियर आहा आनी बाकीचे काम करपी आसा रियली दे वर्क हार्ड. एकदा कितें सांगलें फटाफट करता. आमचें काम केन्नाच अजुनूय उरोना आनी ताका लागून आमी सगळे लोकांक जी सुविधा जाय हे सरकारान सदांच दिल्ली आसा हे भशेन आमी काम करीत रावतले. न्यू वाडे एक बाजू म्हाजी आसा ते सायडीक गेले काय रोखडे दाजीचे घरा पावता आनी आमचे ते वांगडा काम करप भावपण जे आसा सदां बरे भशेन उरला आनी अशेंच फुडाराक काम करपाक उरतले. सर रिसेंटली तुमची एक मीटिंग झाली आमदारा बरोबर आणि विश्वेश जाणे बरोबर. लॉट ऑफ इश्यूज दॅट वर प्लेगिंग दी एंटायर मोरमुगांव तालुका वर डिस्कस्ड. व्हॉट आर द मेजर डेव्हलपमेंट्स दॅट यू हॅव फॉर दी फर्स्ट इम्पॉर्टंट थिंग व्हॉट आय फील आनी विश्वेशान इमिडिएटली ऑर्डरूय केले DMA फायल पुटअप करून जे म्युनिसिपल वर्कर आसात तांकां परमनंट करपाक मूव द फायल इमिडिएटली. दे हॅव टू बी मेड परमनंट. दे हॅव कंप्लीटेड मोर दॅन 5 years. दे आर स्ट्रगलिंग and municipality is also struggling for finances. ते हांवें ताका ताबडतोब करपाक लायलें आनी आय टूक द ऑपॉर्च्युनिटी जी सुद्दां खाला इनफॅक्ट मिटींग घेयली आनी ही हॅज मूव थिंग्स सो फास्ट. फेज 2 ऑफ वाडेम लेक जे दर्याचें उदक भायर वचून भितर येवपा जाय इनग्रेस एंड आउटग्रेस ऑफ द वॉटर तें जावपा जाय. तें जावपा खातीर सो ते नुस्तें तें गिमान आमचें हीट जावन ते मरता ते जावपा ना. That is one thing what we are doing. Other certain shortcomings like lighting, magi high mass lamp, I think a beautification also will be part of the thing. In fact, just now I have discussed with my architect before discussing again with the Honorable Health Minister and Urban Development Minister. I thought I'll do my homework with the officials, which is done today. Dusre, under G Suda, anga new wade mukar hoita tinga toilet jo aha. तो आमी न्यू टॉयलेट बांदता. तुमकां खबर आसतली एक पुलीस आउटपोर्ट आसता तो केन्ना चलना कित्याक घाण मारता थिंगा टॉयलेटाचेर. तो सारको बांदपूय जावना. आमी ते मोडून थिंगा एक न्यू टॉयलेट ब्लॉक करता ते लोकां खातीर लास्ट बस स्टॉप आनी बाकी लोक येता ते. सो इट वील बी अ मॉडर्न टॉयलेट फेसिलिटीज बींग मेड अवेलेबल आनी जो प्रेझंट टॉयलेट आसा सुलभाचो तो आमी डेमॉलिश करून सो आमी थिंगा एक गार्डन करतले. मुखार एक फसाड विल गिव अ व्हेरी लवली फसाड. सो वी एंटर न्यू वाडे कित्याक आतां ते ब्रिजाचें काम सुरू जाल्लें आहा तें आतां जोरान जावपाचें आसा. ते येयले म्हणटच यू फील नायस यू एंटरींग अ नायस प्लेस. वयर पुलीस आउटपोस्ट आसतलो. सो ऑल दीस थिंग्स आर बींग डन अंडर जी सुद्दां आनी एसोसिएटेड वर्क्स ऑल्सो. ती रेल्वे ब्रिज येता तेन्ना तुमकां खबर आहा तें रुंदीकरण जाता. दाजीचे सेक्शनान एक कडेन कोसळ्ळे गेले ते लायनीक तेंकोन म्हणून ते काम मातशें आमचें बंद उरलें. बट इट इज वन रेल्वे लायन सो वी अलाउड दॅट टू हॅपन एंड देरफोर द अदर वर्क्स ऑल्सो विल बी डन इन टायम. Sir, one of your most public beneficial project was the Chikalim Hospital. Regarding additional doctors and staff, have you discussed with the Minister? Yes, in fact, he has asked for time from Honorable Chief Minister to discuss the new staffing pattern. की आमकां specialist doctor जायच म्हणून. I will be also taking it up on a war footing. म्हाका बरेंतले बरे दोतोर जाय आनी लोकांची सुविधा हेच सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान मेळपा जाय ते आमी उपलब्ध करून दितले. मे बी इट वील टेक लिटल टायम बट वी आर ऑलरेडी ऑन इट. आज ऑनरेबल मिनिस्टरा बरोबर तांणी सांगलें तशें आमी जेन्ना पासून इलेक्शन जालां आमी पयलींच सांगिल्लें की एकामेकाक मेळून आमी काम करतले आनी आमचे पालक मंत्री आशिल्ल्या कारणान आमी सगळे गायडन्सूय तांचे कडल्यान घेता
आनी तांचो सपोर्टूय आमचे कडल्यान मेळटा. आज हो ट्रान्सफॉर्मर तुमी पयले एका बॉर्डरीचेर आसा, म्हणजे वास्कोय लागता हांगाय लागता, म्हणून एक म्हणजे त्याय लोकांक सरान सांगलें की हांगा घाल आनी हेवटेनूय मेळूं दी अशें दोगूय जाण साथ असले जाल्यार बरें जाता. आनी त्या खातीर आज जेन्ना हो जाता म्हाका दिसता न्यू वाड्यार आमच्याय भागांत खुबशे वोल्टेज प्रॉब्लेम आशिल्ले, हांगाच न्ही प्रत्येक कडेन आसा. आमी दोन कडेन आतां परत न्यू ट्रान्सफॉर्मरूय बसयले आनी वोल्टेजीचो जो प्रॉब्लेम जातालो नाल्यार कोणाचे एप्लायन्सीस वताले आनी कितें जातालें ते सगळें आमी क्लियर करपाचे प्रयत्न करता. आनी आमचो सरकार आमी सदांच म्हणटा डबल इंजिनचो सरकार आसा आनी गेली 2 वर्सां 2.5 वर्सां जावपा आयलीं फक्त डेव्हलपमेंटाच्या आदाराचेरूच आमी काम करत आसा. प्रत्येक कडेन दिसान दीस म्हणजे एक दीस पसून म्हाका दिसता सरांनीय रेस्ट घेवना जाल्यार आमी रेस्ट घेवना जाल्यार आमचे कार्यकर्ते रेस्ट घेना. फक्त लोकसेवा आनी लोकां खातीर कितें बरें, लोकांक त्रास जावपा जायना ह्यो सगळ्यो गोश्टी हाडप आनी हे बरें एक मुरगांव तालुका करप हें जें आमी तांच्या फुडारपणाक आमी करतात. म्हाका दिसता हांव खूब हॅपी आसा की आज सगळीं कामां आमची गव्हर्मेंट करीत आसा आनी हांव ऑनरेबल मिनिस्टर आनी आमचे पालक मंत्री हांचेंय देव बरें करूं म्हणटा. प्रत्येक जाण जेन्ना जेन्ना आमी उलो मारतात तेन्ना आमकां पावप आनी ते डेव्हलपमेंट वर घडोवन हाडप हातूंत 2 गोश्टी आसता. आमी उलोवप एक जाता पूण ते घडोवन येवप हाचे खातीर तांचो खूब मोलाचो वांटो आसा. हांव परत एकदां तांचे आभार मानता आनी आश्वास्त करता सगळ्या वास्कोकारांक की फुडल्या 1-6 म्हयन्या भितर जंय जंय वोल्टेजीचो प्रॉब्लेम आसतलो थंय प्रत्येक कडेन आमी नवे ट्रान्सफॉर्मर घालून तांचो त्या वाठारांतलो प्रॉब्लेम सॉल्व करता.